जावपाक आसा म्हणून चड चान्सीस आसा म्हणून पयलीं म्हणटा साऊथ गोवाची तिकेट ही आज किंवा फाल्यां 2 दिसां भितर डिक्लेअर जातली. कारण एक्चुअली काल सेंट्रल इलेक्शन कमिटीची मिटींग जावपाक जाय ती जावना. त्यामुळे आज किंवा फाल्यां जातली. त्यामुळे ते कोण जातले, मेल जातलो, फिमेल जातलो, ह्या संदर्भातलो निर्णय जो आसा तो सेंट्रल इलेक्शन कमिटीच्या माध्यमांतल्या त्या मिटिंगेंत जातलो आनी तो जातकच इमिजिएटली कळयतले. आज कशा वेगवेगळी नांवां याद आसात पण एक्चुअली कोणाचें नांव जातलें वगैरे हे अजून पर्यंत आमकां तरी कांय खबर ना. पण म्हज्या हिशोबान फाल्यां किंवा आज रातची डिक्लेअर जातलें. जाल्यार स्क्रुटनिटी जाल्ले तेन्ना कितलीं नांवां अशी फुडें येयल्लीं आसा? नाही, कारण कितें आसा, आमच्या हातूंतल्यान आमी 3 नांवां जीं आसात ती 3 नांवां ऑलरेडी थंय आसात. हे एडिशनल नांवां जीं आसात वेगवेगळ्या हातूंतल्यान ती सगळी वेगवेगळी चर्चा याद आसा आनी त्यामुळे एक्झॅक्ट कोणाचें नांव जातलें वगैरे तें अजून पर्यंत आमकां ताचेर कांय इन्फॉर्मेशन घेवना आनी येतकच आमी डेफिनेटली तुमकां सांगतले. आनी त्यामुळे 4 वेगवेगळ्या, कारण खरें प्रधानमंत्री काल नाशिल्ले, अदरवायज नाशिल्ले ते काल जावपाचें, कारण तेच सेंट्रल इलेक्शन कमिटी ते इज ऑल्सो वन ऑफ द मेंबर ऑफ द कमिटी. डिले इतलो डिले कित्याक जाता? डिले इन द सेन्स कशें आसा की पहिल्या टप्प्यान, दुसऱ्या टप्प्यान, तिसऱ्या टप्प्यान 60 फेसींनी इलेक्शन जातलें आनी त्यामुळे फर्स्ट फेसीन जें जातलें इलेक्शन, कारण पयले कॅन्डिडेट जो डिक्लेअर जालो तो पयलीं त्या वेळार कोणाचें फर्स्ट फेज सेकंड फेज तें खबर नाशिल्लें. आतां जेन्ना इलेक्शन कमिशनरान डिक्लेअर करतकच तांकां लक्षांत आयलें की आमची थर्ड फेसीन जातलें आनी त्यामुळे म्हज्या हिशोबान आज पर्यंत, काल पर्यंत जे फर्स्ट फेज जे आसा तेंचे अजुनूय कांय क्लियर जावपाचें ते आज क्लियर जातले. कदाचित ताच्या भितर आमचोय क्लियर जावं शकता थर्ड फेज आसूनय. अदरवायज सेकंड फाल्यां हो नक्की जातलो, आज जावना. आयज काँग्रेस खंय तरी टिका करता की बीजेपी कॅन्डिडेट डिक्लेअर करपाक लेट करता बिकॉज तेंचे कडेन कॅन्डिडेट ना. कॅन्डिडेट तेंचो कोण घेवपाक तयार ना, ही तेंची परिस्थिती बिकट जाल्ली आसा. तेंचे कडेन कोण मागपाक दिल्ले तो नाका म्हणटा. पयर तेंच्यांनी हळदोणाच्या आमदाराचें नांव काडलें काल, तेणें म्हणलें आपल्याक इंट्रस्ट ना म्हणून. तेव्हा तेंच्यो तिकेटी घेवपाक कोण तयार जायना. हांगा अशी परिस्थिती न्ही, ऑल इंडिया हीच परिस्थिती आसा. आनी त्यामुळे पयलीं तेंच्यांनी आपलें पळोवचें आनी मागीर दुसऱ्याचेर उलोवचें. आमकां कितें करपाक जाय तें आमी जाता, कारण आमकां जिखूंक जाय. तांकां फक्त इलेक्शनाक रावूंक जाय म्हूण रावपाचें आसात ते. आनी त्यामुळे ते कशें आसा, तांकां तो फाटल्यान मेळटलो तेजो सपोर्ट अशें ते हें करतात. आमी स्वता वतात, आमी कोणाचोच सपोर्ट वगैरे ना. भारतीय जनता पार्टी दोनूय कॅन्डिडेट स्वता आमी घालतात आनी लडयतात. आनी आमकांय इच्छा ना की तेंच्यांनी खूब जाणांनी एकठांय रावचें, डिविजन करचें, तेंचेर डिपेंड. आमी लोकसभा निवडणूक स्ट्रेट अवे लडयतात 50% एंड अबव हाचेर. सदोदीत आमकां तितलेंच वोटींग मेळटा आनी ह्या वेळार सुद्दां आमी तशेंच पळयतात. आनी त्यामुळे फक्त कशें टॅक्निकली कोण डिक्लेअर करप वगैरे केंद्रांतल्यान ठरतलें. आनी त्यामुळे तेंनी जावं जायना म्हणून आमचें कितें कामां उरलें. आमची सगळीं कामां चालू आसात. इवन आमच्या कॅन्डिडेटाचो प्रवास सुरू जालो, जो डिक्लेअर जाला तो ज्या भागा भितर जावना थंय आमच्यो सगळ्यो मिटिंग्स आतांय जर पळयले आसत जाल्यार वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान वर्किंग टायम आसूनय प्रत्येक जाण मतदारसंघात वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान काम करत आसा. ऑर्गनायझेशन पब्लीक आतां तांकां विकसीत संकल्प पत्राचेर तांच्यांनी आमचेर कितें एक कंप्लेंट फायल केल्ली. ताका पयलीं खबर ना विकसीत संकल्प पत्र आमी सरकाराच्या कुस्तार करना, ते आमी पयशे मोडून मिटींग करता. आनी त्यामुळे त्याचेर ताणें कंप्लेंट केल्या. काल हांवें आयकलां की राहुल गांधीचेर हांव उलयलो म्हणून म्हजेर कंप्लेंट केल्या. त्यामुळे अमित पाटकराक कितें दिसता आसा, कंप्लेनी फायल केल्यो म्हणून आपूण इलेक्शनाक जिखतलो. तेणें वचून त्या बुथार पोवचो, अमित पाटकराक चॅलेंज मागीर तेणी 40 मतदारसंघाची नांवांच सांगची, न पळयता मागीर पळोवया तो. त्यामुळे अशें राजकारण जायना न्ही. त्या राजकारणाक सकयल वचचें पडटा. तुमी नाजाल्यार पत्रकार पयलीं सांगात ताका, तानावडेन सांगलें तूं 40 नांवां सांग म्हणून विचारात ताका. 40 सांगून तेणी न चुकता सांगता जाल्यार पळोवया मागीर. पयलीं तें करचें तेणें. आनी मागीर ते कंप्लेनी मात ते कंप्लेन घालून पेपरार फोटो आयलो म्हूण कितें घेता तेणी आनीक 100 कंप्लेनी करच्यो म्हजेर. हांव परतूय उलयतलो. तेका पळोवया तर कॅपेसिटी कितें तें. हांव जें उलयतां हेजो ट्रूथ उलयतां, फटींग म्हणा उलयना हांव. आनी त्यामुळे अमित पाटकराक म्हजी चॅलेंज आसा, तुका जाय तितल्यो कंप्लेनी कर. ते फक्त वचून पुलिशेक दिला. म्हाका तेणी कोर्टाचेरूय धाडचो मरे समज, मागीर पळोवया. आनी हांव वतलोय बीन मागीर कोर्टाक, कारण हांव आदर करतलो कोर्टाचो. भिवन रावचो ना. हांवें प्रूव मायसेल्फ तर हांव जें कितें उलयलां तें सारकें उलयलां. आनी त्यामुळे तेंच्यांनी खबरी आमकां सांगपाची गरज ना. दोनूय सीट आमी बऱ्या मतान जिखतले. तेंच्यांनी आपलें डिपॉझीट उरता काय कितें ती चिंता करपाची गरज आसा, इतलें म्हाका दिसता. सो तुमी तुमचो जो स्टेटमेंट केल्लो तेजेर स्टँड रावता? अजून स्टँड आसा. राहुल गांधीच्या संदर्भात जो कितें हांव उलयलां अजुनूय तसोच स्टँड करता. त्यामुळे कांय चिंता करनाका. म्हाका तेणी आज तेणी म्हाका पुलिशेक कंप्लेंट दितना हें धाडल्या. तेणी दुसरी वचून कोर्टान ती धाडची. मागीर हांव रिप्लाय करतलो. हांव अरविंद केजरीवाल भशेन पळोवन रावचो ना. हांव डायरेक्ट वतलो, कारण एक सुद्दां धाडली जाल्यार हांव वतलो आनी रिप्लाय कितें आसा तो दितलो.
त्यामुळे हांव फर्म आसा त्या विशयाचेर जें हांवें सांगिल्लें आसा शक्तीच्या संदर्भान तेणे जो कितें स्टेटमेंट केल्या त्या स्टेटमेंटाचेर हांवें जें कितें उत्तर दिल्लें आसा हांव अजुनूय फर्म आसा त्या स्टेटमेंटाचेर. आनी काय फाटल्या दिसांनी तुमी म्हटलें खातीर ना कशें आसा की एक पार्टीची पॉलिसी आसा आनी त्या पॉलिसीन समजा तांच्यांनी ठरयलें की दिवं जाय जाल्यार दिवं जाय. आमी नॅशनल पार्टी असल्या कारणान जो निर्णय आमकां केंद्र दितलो त्या निर्णयाचेर आमी पूर्णपणे उबे रावतले आनी तो उमेदवार निवडून हाडटले. पूण सावथान तुमकां महिला कॅन्डिडेट मेळपाक कितें आसा पळय चडशीं नांवां येता ती आतां कशें आसा एकदां डिक्लेअर जाल्या नंतर मागीर आमी पळयता कितें. आतां जो पर्यंत डिक्लेअर जायना तो पर्यंत आमी तेचेर चर्चा करून कांय अर्थ ना. पण फायनली आमी सगळे जाणां सुरवाती पासून सांगत आयले आतांय सांगता भारतीय जनता पार्टी जे कमळ निशाणी घेवन फुडें वचत आसा आनी भारतीय जनता पार्टी कमळ निशाणीच्या हाचेर सगळ्या हातूंतल्यान म्हणजे उमेदवार जरी डिक्लेअर जावन आसत जाल्यार सगळ्या हातूंतल्यान वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान आमच्यो बूथ समितीच्यो मिटिंग्स आसतल्यो आमचे विविध लिडरांचे दौरे आसतले वेगवेगळ्या हातूंतल्यान हें सगळें काम चालू आसा. आनी त्यामुळे आमचे सगळे मोर्चा आमचे सेल ऑल आर एक्टीव सगळे काम करतात सकयल पर्यंत आनी ताका लागून म्हाका दिसता की आमकां तशी व्हडली अडचण येतली अशें म्हाका दिसता.